हे सृश्टीन गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. ही सृश्टीन आयज आमी गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीन तुमच्या मुखार दवरता. एक असलो गोंयकारांचो पारंपारीक धंदो, जो धंदो खूब काळ आदींतान गोंयकारांच्या जिविताक लागू जावन आयलो. आनीक तो धंदो म्हणल्यार एका पोदेराचो धंदो. पोदेराचो उंडो वो पाव नासतना कोणाचोच सकाळचो ब्रेकफास्ट जायना, दनपारचें आलमोस्ट जायना. आनी आतां जायतो लोक रातच्या वेळार थोड्यांनी जायत्या जाणांनी डायटींग स्टार्ट केलां, थोडे जेवणूय जेयनात. रातचे जितली दिसाची ब्रेडांक तितलो डिमांड आसना तितलो डिमांड आतां ब्रेडांक रातच्या वेळार आसता. पूण आजून पासून जे पोदेर गेले आनी ते उंडे काबार जाले म्हणटात ते भाशेन आमची गोंयची परंपरा काबार जाली काय? आमचे गोंयचे पोदेर काबार जाले काय? ना भावानो, आमचे गोंयचे पोदेर काबार जावंक ना. नो डावट जायते भायले पोदेर आयल्यात, त्या तांणी आमचो धंदो टेक ओवर केला. पूण तरी आसतना आजून पासून आमचे गोंयकार, निजाचे गोंयकार आपलो हो पारंपारीक धंदो चलयतात. आनी असलेच आमच्या पारंपारीक धंदे चलयताल्याच्या एका घोराब्यान आमी तुमकां घेवन येतात. खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात. हेरल्ड TV गोंयच्यो परंपरा. हे सृश्टीन आमचे मदें आसा ही जी तुमकां बेकरी हांगासर दिसता, हे पोदेराचें फोन जे तुमकां दिसता ताची ओनर कासियाना पेरेरा. आनी हो ताचो धंदो आसा आदाम वाडो माचोर्दा ह्या गांवांत. कासियाना, तुका हेरल्ड TVच्या नांवान गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. असो चालतो पळोवंक गेल्यार आमच्या भुरगेपणांतल्यान आमच्या दारान येतात ते पोदेर दादले आसतात. केन्नाय बेकरीन ब्रेड हाडूंक गेलो, ताच्या फोनान गेलो जाल्यार थंयसरूय सगळे दादले दिसतात. जाल्यार आयज हो सगलो धंदो तूं एक वस्तुरी जावन चलयता जाल्यार हाचे फाटलें कारण कितें? घोव मेल्यात आतां तें जालें 18 वर्सां जालीं. 18 वर्सां? हय. म्हणटच 18 वर्सां फाटीं तुजो घरकार हो धंदो चलयतालो. आनी तुजो घरकार सोंपले उपरांत 18 वर्सां फाटींतान आयज पासून ताच्या फाटल्यान तुवें हो धंदो सांबाळलो. ओके. 18 वर्सां फाटीं जेन्ना तुजो घरकार सोंपलो तेन्ना तुजीं भुरगीं आसलीं. तीं घोडेक त्या टायमार भरपूर ल्हान आसलीं आसलीं. सो हाव यू यूज टू मॅनेज? तूं कशी मॅनेज करताली हें सगळें काम? तेंगे हांव पिशवें कोन्न हें कोत्तालें, भुरग्यांक हें कोत्तालें आनी मागीर हिंगा हें कोत्तालें न्हू. सो तूं एकटेच मॅनेज करताली? ना, भुरगीं म्हाका मातशें हेल्प कोत्तालीं, मातशें सुमार जालें म्हणटकच. ओके. तुका भुरगीं कितलीं? 2 जाण. 2 जाण? दोगांय चेडवां? ना, एक चेडूं एक चेडो. चेडो भायर पडलो. चेडो भायर पडलो. आय एम सॉरी टू हियर. म्हणटच तूं आनी तुजी धूव? हय. म्हणजे 18 वर्सां फाटीं तुजो घरकार सोंपले उपरांत आयज पासून तुजो पुतूय सोंपले उपरांत तुवें आनी तुजे धुवेन हो धंदो सांबाळला आनी आजून पासून हो धंदो तुमी चालू दवरता. खरेंच
हांव हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान आयज हांगासर उबो आसा. हांव तुमकां म्हजें चेपें काडटां. हेड्स ऑफ टू यू. आनी कोणूय तो तुमच्या जाग्यार आसलो जाल्यार म्हणटलो आसलो दादले मनशाचो आदार ना हे धंद्यान, बंद करुया हो धंदो, आमकां आनी कित्याक जाय, आमी कितेंय दुसरें करुया. पूण खरेंच तुवें ही आमची गोंयची परंपरा चालू दवरली आनी आयज पासून तूं हो धंदो चलयता. म्हणटकच तुका तुजे धुवेचो ह्या धंद्यान भरपूर आदार मेळटा आसतलो. हय. ओके. तुजी धूव शी मॅरीड काजार जाली हय. आनी तिचो घरकार तें घरकार बोटीचेर आहा. घरकार बोटीचेर आसता आनी तुजी धूव तुज्या सांगाताक आसता. आपल्या घराब्याची जबाबदारी सांबाळता, आपल्या भुरग्यांचोय सांबाळ करता आनी एट द सेम टायम तुकाय तुज्या धंद्यान ती आदार करता. म्हणटच हो तुमचो धंदो केन्ना खंयच्या वेळार सुरू जाता? आज स्टार्ट केलो ते. हें काम तुमचें आमी आतां फॉरनाक उजो घालूंक जाय आनी सगळ्यो ट्रे साफ करूंक जाय, मागीर पीठ घालूंक जाय, हें तुमचें काम कितल्या वरांचेर सुरू करता? आतां गव्हर्मेंट तेंपार मातशें देडा बी मोटा पीठ आनी मागीर 2 बी उज घाता अन्ना आनी 4 बी कामां लागता. 4 कामां लागतकच 6:30 6:45 म्हळ्यार जाता काम काबार. मागीर 7 जालें म्हणटकच मागीर भाजपा लागता. आनी मागीर तें भाजपाचें काम कितलो टायम पासून चालू? मागीर 9 म्हळ्यार 9 9:30 म्हळ्यार काबार जाता. 9 9:30 म्हळ्यार काबार. मागीर फुडल्या दिसाक फुडले हेका सकाळच्या बाजार तुमी आनी परत आनी ना आनी कोण एकू टायमाक कोताय. ओके. आनी जे तुमी रातचे कितें ब्रेड कोत्तात रेडी कोत्तात ते सकाळचो कोणूय आयलो जाल्यार तांकां दितात? ना आतां आमगे सकाळीं 2 अशें करून गिरकां आहाय तेंकां मातशें रातीको कोत्ताय ते सामान दवरताय आनी ते दिताय. ओके. तेश कोन्न आमगे कांय जायनाय ब्रेड सकाळीं बस अशें करून दुसऱ्या दिसा देखून कांय जायनाय. सो तुमी आतां हे ब्रेड तयार करतना हे पोन्नाक उजो घालतना तुमकां जायते लाकडांची गरज पडटा. हय. सो ही लाकडां तुमी खंयच्यान हाडटात? आतांच्या तेंपार सोंपेपणी लाकडां मेळटात? आमी ते ट्राक हाडटाय. ट्राक हाडटात. हय. म्हणटकूच लाकडांचो ट्राक हाडटात, ताकाय खर्च आसा, ताचोय कॉस्ट आसा, पिठाचोय कॉस्ट आसा, लेबर म्हणटा तुमच्या लागीं ना, तुमीच मॅनेज करतात. म्हणटकूच हें सगळें धरून हे धंद्याचेर तुका दिसता हे धंद्याचेर तुमकां फायदो आहा? आतां आमी आनी खंय कामां वचनाय न्ही. आतां ते हो थोडोय धाकटोय जाल्यार धंदो आमी चलयताय. ताका लागून आतां आमकां मातशें म्हणजे कांय कोणा अशें करून आमी कितें कोत्ताय तें अशें करून. रोलिंग. हय. धंद्याचेर आयलें ते सायडीच्यान घातलें हे सायडीच्यान हय तशें करून कांय कोणा. इट इज अ रोलिंग बिजनेस. हय. ओके. सो आतां हे फुडें कितलो काळ पासून तुवें हो धंदो चलोवंक सोदताय? मोको हांव जात पासून चलयतलें मागीर सोडून दितलें. म्हणजे मोको हातीन करपा जाता तितलो तेंप हांव कोत्तलें. सोडून दितलें मागीर आतां हें व्हडलें फोन केलें हें सगळें केलें सोडून दिलें म्हणटकूच हे फोनाचें आनी सगळ्यो वस्तूंचें मागीर कितें? मागीर तीं भुरगीं कोत्ताय जाल्यार कोण ती तशें करून. सद्या हांव मोको जाता पासून चलयतलें. भुरगीं कोत्तात जाल्यार कोत्तेली आनी मागीर भुरगीं करिना जाल्यार मागीर कोणाक कॉन्ट्रॅक्टाक दितली? कोण भायले मनीस समज कोण चलोवंक घे आयले जाल्यार तांकां घे तुमी चलयात आतां हें आहा तशें कितें? म्हाका तुका शेबासकी दिवन दिसता म्हणटात ती तुवें तुज्या घरकारा फाटल्यान हो धंदो सांबाळलो, ही आमची गोंयची परंपरा सांबाळली. खरेंच हांव तुका परबी दितां. आनी हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान तुवें तुजो मोलादीक वेळ तुमी बिजी आसतना तुवें आमकां दिलो म्हणून तुका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. यू आर एन लिवींग एग्जाम्पल टू ऑल अदर वुमन, टू ऑल अदर यूथ ऑफ गॉड. काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुकाय देव बरें.
हे सिस्टीन न्हू आमच्या मुखार आसा आतां हे बेकरीच्या ओनराची कासियानाची जशे पर्यंत ताणें आपले धुवेची खबर सांगल्या आनीक आमच्या मुखार आसा ती ताची धूव बाय अनिशा बाय तुजे मामीन आतांच सांगलें जेन्ना 18 वर्सां फाटीं आपल्याचो घरकार संपलो तेन्ना आपणें हो धंदो फुडें व्हेलो जाल्यार जेन्ना तुजो डॅडी हो संवसार सोडून गेलो आनी तुजे मामीचेर हे धंद्याचो भार पडलो तेन्ना तुजी पिराय कितली आसली तुजे मामीक हेल्प करपा सारकी तुजी पिराय तूं त्या टायमार इस्कॉलाक वयता 11 वर्साच्या 11 वर्सांची आसली दॅट मिन्स यू वे स्कूलिंग इस्कॉलाक वयता आनीक तुजी मामी सांगता 11 वर्सांचे पिरायेर पासून तूं इस्कॉलाकूय वयतालें आनी तुजे मामीक हांगासर काम करतालें हेल्प करतालें सो एट द एज ऑफ 11 तूं कसलें काम करतालें हांगा ते ब्रेड घालपाचे पोळी लाटपाच्यो ते सगळें करतालें तेच्या पयलीं करताली डॅडी आसतना बी हेल्प करताली आमी येवन तशें करून मागीर ते छाट डॅडी आफ्टर डॅडीज डेथ तेन्नाय मागीर अशें करून हेल्प करताली सो 11 वर्सांची पिरायेर सावन मागीर तूं तुजे मामीक हेल्प करीत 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 आयलें आनी एक काळ असो आयलो तुजे ओके मामीन म्हटलें ओके तूं आपल्याक हेल्प करीत आसा तुवेंनूय तुजोय फुडार तितूंक जाय चेडो म्हणटकूच चेडो सदांच घरान आसना केन्ना तरी काजार जावन दुसऱ्याच्या घरा वयता म्हणटकूच तुजेंय काजार जालें आनी तुजी मामी सांगता ते भशेन तुजो घरकार इज अ सिमेंट ओके सो तूं आतां तुज्या घरकाराच्या घरा आसता वो तूं तुजे मामीक हेल्प करपाक जाय म्हण हांगा आसता हांव हिंगा आसता मामी हेल्प करपाक जाय टू हेल्प युअर मॉम इन दीस बिझनेस एंड युअर इन लॉज एंड युअर हजबंड इज ती तुज्या फुड्यान फुली कॉपरेट करता हय वेरी गुड वेरी नायस टू हियर दीस फॅमिली बॉन्ड्स स्टील एक्झिस्ट इन गोवा ओके आतां तूं तुज्या भुरग्यांचोय हांगा सांबाळ करता तांच्या इस्कॉलाचें पळयता सगळें पळयता आनी तूं तुजे मामीकूय हेल्प करता सो हे धंद्या वयर तुका कितें सांगूचें दिसता वॉट इज युअर ओपिनियन अबाउट दीस बिझनेस युअर मॉम इज डुईंग इट पूण तुका कितें दिसता इज इट वर्थ इट्स एक्चुली वर्थ बट कितें जाता इतलो हार्ड वर्क करून तितलो रिटर्न्स मेळना सो देर इज नो आतां इन्फ्लेशन बी जालां सगळें म्हारग जाता आनी प्लस तितले आमचें प्रोडक्शनूय तितलें ना सो लायक तितलो इनकम येयना सो दॅट्स इट बट स्टील वी आर सर्वायवींग दॅट्स फायन ओके आतां दुसरे जे कोण आतां धंदो असलो चलयतात तांचें कितें आसता ते सकाळचे ब्रेड आसतात दनपारचे बसतात रातचे बसतात आनी तांचे मनीस आसतात सायकलीचेर घालून ना जाल्यार बायकाचेर घालून डोर टू डोर वचून फोकोवपाचें जाल्यार ही हो सिस्टम तुमचो हांगा कित्याक ना एक ते मानाय आसता मागीर तेंचें मागीर टेंशन आसता मागीर देखून मानाय नाका म्हळ्यार आनी आमी करता तशें हय सो तुमी जें कितें तुमी हिंगा प्रोडक्शन करतात तें तुमचे हांगासतना लोक वतात हय आनी थोडे 2-3 शॉप आसा सकाळीं ओके तितलें त्या शॉपांचेर व्हरोन ते ब्रेड घालतात हय तूं घेवन येता तांकां दिता हय ओके आनी ओके वॉट अबाउट वेन युअर हजबंड रिटर्न्स फ्रॉम द शीप मागीर कितें हू इज हेल्पिंग युअर मॉम दॅन इन दीस बिझनेस इट्स मी ओनली सो वी एडजस्ट so he looks after the kids and I help my mother. Very nice. I'm very happy to hear that. Okay. You have got 2 kids, right? Yeah. So you take care of your 2 kids. तूं तुज्या भुरग्यांचोय सांबाळ करता तुजे मायकूय ह्या बिझनेसान हेल्प करता सगळें करता सो तुजी मॅसेज what is your message to the youth as far as this बिझनेस इज कन्सर्न हो धंदो पारंपारीक धंदो पदेराचो ताचेर तूं कसलो संदेश दिवंक सोदता आनी आय थिंक संदेश जाय हांवें तुजे मामीच्या लागीं पासून विचारूंक ना आय वॉन्ट यू टू गीव अ मेसेज फ्रॉम द यूथ टू द यूथ
हे बिजनस आहा बेकरी आहा प्रॉफीट जायते मेळटा. ओन्ली थिंग यू हॅव टू इन्वेस्ट युअर टायम एंड आनी जायतो हार्डवर्कूय आसता. सो आतां युथान ह्या हितू बिजनसान येवपा जाय आनी काय. So there are returns. Yeah, there are returns. I'm not saying there are no returns. There are returns. But if जायते एश को आतां तुगे फॅमिलीन सगळ्यान एकठांय जायन बरें केलें, And everybody has to cooperate. एवरीबडी हॅज टू कॉपरेट आनी सगळ्यान मेळून बरें केलें जाल्यार बिजनस रिटर्न्सूय जायते आहा. वानिशा, तुका तुजे मामीक आनी हांगासर आमचे फुड्यान जे सगळे कॉपरेट जाल्यात तांकां हांव हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी तुमकां सगळ्याक आनीक एक फावट काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुमच्या लागीं जितलो काळ चलोवंक जाता तितलो काळ हो धंदो चलयात. ही गोंयची परंपरा, हो गोंयचो परंपरीक धंदो चालू. ऑल द बेस्ट आनी थँक्यू. थँक्यू.